सह्याद्रीच्या माथ्यावेल्यान घसघशीत पडपी दूधसागराचें आकर्शण पुराय संवसाराक आसा. कर्नाटकाच्या दोंगरांनी उगम जावन गोंयचे वटेन उडकी मारपी हो दूधसागर पावसान आनिकूय दुदाळ जाता. वर्सभर गाडयो घेवन वचपी लोकांक पावसान थंय त्रास काडूनच वचचें पडटा. अशा सैमाच्या गोपांतल्यान व्हांवपी धबधब्याचेर आतां आमी कशें वचपाक शकता काय? हांगासरल्या लोकांची जीण कशी पुरायपणान ह्या धबधब्यान फुलोवन दवरल्या तें पळोवपाक दूधसागर राखणदाराक नमन करून आमी तुमचे मुखार ही पासय घेवन येता. आनी वाडटलें उदक दिसता न्ही? आमी सध्या जो उबो आसा त्या पुलाचेर तुमी पळयत जाल्यार हांगच्यान न्हंय व्हांवता. हांगच्यानूच हें उदक फुडें वचून मागीर बाकीच्या न्हंयक मेळटा. आनी पावस जर तुमी हांगा येत आनी ह्या पावसान येत जाल्यार तुमकां आनी परदेशान किंवा आनी खंयच वचपाची गरज ना. गोंयूच इतलें सुंदर आसा की तुमी परत परत येतले आनी गोंयची ही सोबीतकाय पळोवपाची संद जर तुमी आतां सोडली जाल्यार परत फुडल्या पावसाक रावचें पडटलें. ही खाशेली पासय तुमच्या मुखार घेवन येता. दूधसागर अँड इकॉनॉमी ऑफ दूधसागर. दूधसागराचेर वचे पयलीं आमी म्हटलें देवादिदेव महादेवाचें दर्शन घेवचें. दूधसागराचेर वचे पयलीं लागता तें तांबडी सुर्लाचें पाशाणाचें देवूळ. एका फातरांतल्यान करून हें कदंबकालीन देवूळ तयार जालां. हांगासरल्या हवेंत पुरायपणान भक्ती भरल्या. असो एक वेळ आशिल्लो जेन्ना तांबडी सुर्ला तुमी पावताले तेन्ना हांगा कांय दिसनाशिल्ली. पूण स्लोली जशी लोकांची रुची वाडली हांगा येवपाची तशी हांगा एक इकॉनॉमी अर्थवेवस्था तयार जाल्या. आनी सगळ्यान बरें म्हणजे हांगा जे लोक आसा ते सगळे गांवचेच लोक, भायले कोण येवन आनी गांवच्याच लोकांनी आपूण दुकानां हांगा मांडून आपलें पोटपाणी चलयता. हे एक मॅसेजूय आसा लोकां खातीर जे गव्हर्मेंट जॉब म्हणून भायर वता गांव सोडून तांच्या खातीर. ही अशी एग्जाम्पल्स आसा जी पयल्या तुमकां कळटलें की गांवान रावून गांवा कडेन संबंद दवरूनय आपूण पोटा पाण्याची कशें चलोवप. सर देव बरें. तुमी हांगचे दिसता तांबड्याचे. कितले वर्सां जाली हांगा? हांव आतां आमकां 2-4 वर्सां जालीं. हांव आतां रिटायर जावन हांगा जॉब दुकान घातलां. हय हय. आनी देवस्थानाचें बी काम पळयता. हांगचे भुरगेय म्हाका दिसता हांगा हय सगळीं दुकानां आमची गांवचीच. आमच्या आमदारान आमकां सांगलां गांवच्याच लोकांक तुमी हें करा, दुकानां घाला आनी तुमकां ट्रेड लायसन्स घेवन तुमकां सगळे शॉपां घालून दिता म्हणून. बाकीच्यांक दिवं नाका, भायल्यांक दिवं नाका, तुमी गांवचेच पोट भरा. हय हय. पूण आसा बरो चलता. आनी आतां पावसान चड लोक येता काय? पावसान चड लोक येता. म्हणजे वॉटरफॉल मदीं बंद आसलो, आतां चालू केलो 2-4 दीस जाले. आतां लोक येता इल्ले येता. वॉटरफॉल हय हय. देवूळ पळोवपाक येता. 2 ऑप्शनां आहा तांकां. केन्ना वॉटरफॉल पासून बंद जालें जाल्यार निरासन वतना लोक आनी देवूळ पळोवन लोकां कडेन हांगा थंय रिफ्रेशमेंट कितें मेळटा, च्या पाव अशें कितें मेळटा म्हणून ही दुकानां तांकां बरीं आसा. आनी ते तितून आमकांय 2 पयशे फायदो मेळटा. आनी जेंकां खबर ना जेंकां खबर ना तेंच्या खातीर हें देवूळ एका फातरा पासून काव केल्लें आसा. कदंब राजान तेन्ना केल्लें. आनी जेन्ना हांगा केल्लें तेन्ना घडये हांगा कांयच नाशिल्लें. तांबडो रस्तो आशिल्लो न्ही, कांयच नासलें. लायट नासली, रस्तो नसलो येवपाक धड. आतां सगळें बरें जालां. गव्हर्मेंटान सामकें निवळ हॉट मिक्स केला. आनी आतां लोक येता पळय ते भायले लोक येता ते म्हणटा आमच्या बाकीच्या देशान इतले लोक रस्तो ना, पूण आमच्या गोंयान म्हणटा तो सगळेच कडेन खेडेपाड्यान रस्तो एकदम हॉट मिक्स जाल्ल्या कारणान बरो प्रोग्रेस जाला असो. आतां पर्यटकांक सांगता राव मॅडम विचारया, तुमी आतां जे लोक येता तांकां कितें सांगूंक सोदता? हांगा निवळ दवरा मातशें. हय निवळ दवरता आमी. हय भाऊ निवळ दवरता. आनी तुमी तांकां कितें सांगता? तुमी दवरतलीच निवळ? आमी तांकां सांगता, कचरेवाल्यांक तांकां सांगता आमी निवळ दवरा. पावस एन्जॉय करा. हय पावस घाण करनासतना. ना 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 तांकां आमी जितलो कचरो आहा तें पळय डस्टबिनां दवरल्या, पंचायतीन दिल्या. आमच्या कडेन बारीक डस्टबीन आहा. सांजचे वचोन आमी सांजचो कोयर बीर मारून आमी निवळ करून वयता. आनी जितली सकाळी प्लास्टीक बी पडटा तें आमी स्वता सकाळी फुडें येवन निवळ करून दवरता. ओके. एक म्हाका सांगा की
हाजे पयलीं आमी येताले ल्हानपणांत हांगा तेन्ना कांयच नाशिल्लें. सो तेन्ना आतां म्हणजे त्या वेळार हांगा कितें आशिल्लें? त्या वेळार सर आमी हांगा ते लोकल, आमकां आतां काय म्हणल्यार 100 वर्सां जालीं. आमचें शेत आहा वयर आनी शेत भात करून आमी हे सगळे लोक पोट भरताले आनी ह्या देवळा कडेन तितले कोण खास लोक येनासले कित्याक रस्तो नासलो. आनी आतां कितें जालां सगळे कडेन लोकांक आतां सगळें दिसता आनी देवूळ एक मोठें फामाद म्हणून हांगा भरपूर पर्यटक भायले देशांतले, दिल्लीचे, हरियाणा, तामिळनाडू, महाराष्ट्र, कर्नाटक सगळे लोक आतां सगळे लोकांक आतां हे येता आनी गोंयान येयल्ले लोक हांगा भेट दितात. तांबडी सुर्ला हे भेट दितात. हय. हांगा एक अशी काणी आसा, अशें म्हणटा की हांगा पांडव रावून गेल्ले म्हणून. आनी पांडव जेन्ना आयिल्ले तांच्या पांयाचो एक ठोसो थंय आसा, आजुनूय तो ठोसो दिश्टी पडटा. तुमी जर गिमान येत जाल्यार तो ठोसो क्लियरली दिश्टी पडटा. आनी लोकांचें अशें मान्नें आसा की हांगा पांडव राविल्ले आनी तांणी जे पांय घालून असो जो ठोसो उखलिल्लो तो आजून म्हणसर त्या फातराचेर दिश्टी पडटा. सो तांबडी सुर्ला आयले जाल्यार फक्त देवूळ न्ही, फक्त धबधबो न्ही, जाल्यार पांडवकालीन ह्या कथेचोय बी तुमी हांगा कथे विशयी बी तुमकां पळोवपाक मेळटा. ज्यांच्या खातीर हिस्ट्री जांकां खबर ना तांच्या खातीर दीस टेम्पल इज लोकेटेड इन मोलेम वायल्ड लायफ सेंच्युरी, लेफ्ट बँक ऑफ नॅचरल स्ट्रीम. आनी ही सगळी हिस्ट्री हांगा बरयल्या. हे सगळे जे देवूळ आसा ते एका फातरा पासून काव केल्ले आसा आनी अशी देवळां तुमकां पळोवपाक खूब रेर मेळटा. सो कदंबकालीन हे देवूळ आसा आनी हे महादेवांक, भगवान महादेवा खातीर डेडिकेटेड आसा. तुमी पळयतले की हांगा पळयत जाल्यार अशें दिसता की हे बारीकशेंच सुकुल्लें पुणून वन ऑफ द बेस्ट लुकींग, आर्किटेक्चरली रिच, नॅचरली रिच अशें देवूळ आसा. तूं वयर पळयतलो तो दोंगूर, ह्यो सह्याद्रीच्यो ज्यो रांगो आसा त्या रांगाच्या पायथ्या कडेन हें देवूळ आसा. आनी हे जर तुमी क्रॉस करून गेले जाल्यार तेवटेन तुमी कर्नाटकान वचूं शकता. खुबशे फावटी ट्रेकिंग करून लोक हांगच्यान कर्नाटकानूय वता. सो अशें हें देवूळ तुमी पळोवपाकूच जाय आनी पावसान तरेन पळोवपाकूच जाय. तांबडी सुर्ला महादेवाचें दर्शन घेतले उपरांत तुमी भायर सरूं शकता आनी फक्त एक 10 किलोमिटराचेर एक असो धबधबो आसा जाणें पुराय गांवची अर्थवेवस्था सांबाळ्ळा. इनफॅक्ट सरावंडिंगची अर्थवेवस्था सांबाळ्ळा ती म्हणजे दूधसागर धबधबो. आमी सद्या जेन्ना हें शूट करता तेन्ना दूधसागर धबधबो बंद आसा, तरी पूण आमी थंय वतले, लोकां कडेन उलयतले आनी जाणा जावन घेतले ह्या दूधसागराक लागून कुळेची आनी मोलेची आनी सरावंडींग भागाची अर्थवेवस्था कशी सुदारल्या आनी सद्या खंय मेरेन वचपाक शकता. दूधसागरार वतले जाल्यार कशें वचपाक मेळटा, कारण खुबशे जाण विचारता की पावसान दूधसागराचेर कशें वचप, ते जाणा जावन घेतले. आनी हें सगळें करता आसतना आमी एक गायड सोदतले जे गायडा बरोबर वतले, कारण जो मेरेन तुमकां लोकल मनीस ना तो मेरेन न्हंयेन वचप किंवा पेंवपाक वचप किंवा खंयच्या धबधब्यार वचप एकादले वेळ डेंजरस जावपाक शकता. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, फोर्टिफाइड यानी प्लस F साइन. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस में होते हैं आयरन, कैल्शियम, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन A, B जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं संपूर्ण पोषण. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस यानी संपूर्ण पोषण, स्वस्थ जीवन. अब घर घर में पंचामृता.
तांबडी सुर्ला वता आसतना जर तुमी दावे वटेन पळयलें तांबडी सुर्ला पासून एक 4 किलोमिटराचेर जाल्यार तुमकां हें अशें रान दिसता. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सायलाची झाडां अशी लायनीक लायिल्ली आसा जर तुमी पळयता हेवटेन पळयल्या जाल्यार ही एक रांग दिसतली आनी अशी पळयत जाल्यार परत तशीच रांग दिसतली आनी लांबचे लांब रांगो दिसता. आमी खूब फावटी म्हणटा की फॉरेनाक वचपा जाय, स्विझर्लंडाक वचपा जाय, ग्रीनरी आसा, झाडां आसा, म्हाका हें पळोवपा जाय तें पळोवपा जाय. तुमचें हांव जाल्यार टिकेटीचे पयशे वाचयता, मजा आयकया, खंय भायर वचपाची गरज ना, मागीर हनीमुना टायमार बी वचा, पूण सद्या तांबडी सुर्ला ह्या वाटेर पळयत जाल्यार तुमकां हें दिश्टी पडटलें आनी स्वता गोंयान हें आशिल्ल्या कारणान हाजो तुमकां अभिमानूय दिसतलो आनी लेस बजेट, व्हडले पयशे मोडपाची गरज ना, पेट्रोलाचेच पयशे पडटले आनी जेवपा खावपाचे वाटेर. सो मुजरत येया आनी पळयात ही 5वी-4 रानां जी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान क्रिएट केल्ली आसा, एक्झिस्टींग रानांनीच ही रानां क्रिएट केल्ली आसा, जाका लागून आमचो सैमाचो समतोल राखून उरता. आमी मेळपा येयल्ले आसा प्रकाश गणेश नायक हांगा तांचे ल्हानपण पासून आतां म्हणसर तांणी कुळ्या तांणी काडिल्ले आसा. हे संपूर्ण विश्वच तांचे कुळ्या म्हटल्यार हांगाच जल्मले तुमी. आमी आतां आयल्या हांगा, पयलीं दूदसागर म्हणून व्हडलो असो हें नाशिल्लो, फेमस नासलो, फेमस ना, आतां फेमस जालो, बरो फेमस जाला. आतां सगळे इंडियेक सगळ्याक फेमस जाल्लो आसा. पावस पडलो की तर लोक पावस पडलो म्हणटरी आमगे थोडी गाडी वयता त्यो बंद जातात. मागीर आमगे थोडे भुरगे आहा ते मागीर ट्रेकिंग एक चालू करतात. ट्रेकिंग अंदू सद्या कितें जाल्यार ट्रेकिंग बंद आहा. ऑनलायन कितें जावपाचें आहा म्हणून ती बंद दवरल्या. ऑनलायन जाल्यार आमगे भुरग्यांक मातशी प्रॉब्लेम जातलो, कांय व्हडलेशें कांय मेळपाना. म्हणटरी सद्या आतां ऑनलायनूय जायना आनी आमगे भुरग्यांक कोण सोडिकूय म्हणना, गॅस्ट येवन परत वयतात. गॅस येवन परत वयतात. आमकां दुसरो वचपाक कोण आसा काय आमी विचारता. गार्ड आसा खरें पूण वचपाक दिना. थंय वाटेर फॉरेस्टर आसा आनी रेल्वेचेर ते RPF आसतात. भुरग्यांक मागीर मारून तातूंत धाडटात. तेच्या पयलीं केन्ना जातालें, खंयच्या म्हयन्याक जातालें वचपाचें काम? पयलीं चलून वचपाक जून म्हयन्या मेरेन चालू जातालें. चलून वचपाक? हय, चालू. आतां कितले किलोमिटर चलपाक पडटा हांगच्यान? हांगसरल्यान जवळ जवळ 12 किलोमिटर चलचें पडटा. 12 किलोमिटर? 12 किलोमिटर. पूण ती रेल्वे लायनीसून वचप काय जंगलांतल्यान? पयलीं आनी पावस पडलो म्हणटकीर रेल्वे लायनीन वयचें पडटालें. रेल्वे लायनीन पावस सोंपलो म्हणटकीर मागीर रस्त्यान वचूंक मेळटालें, फॉरेस्टाच्या रानांतल्यान वचूंक मेळटालें. आतां रानांतल्यान गेल्यार व्हाळ बी लागता, न्हंय लागता, उदक बिदक भरलेलें आसता. म्हणटकीर आतां चडशे रेल्वेन वयतात. रेल्वेन वयता. रेल्वेन गेले जाल्यार हें लागता. ओके, ट्रेकाचे कुशीक वयतात. तुमी आतां हें सांगा, आतां कुळ्या पयलीं दूदसागर फामाद नाशिल्लो? चड फामाद नासलो, पूण पयलीं साकून दूदसागर हो आसाच. पयलीं आमची भुरगेंपणासून दूदसागर म्हणजे आमी बरो मानता ताका पयलीं साकून. दूदसागर म्हणून देवूय आसा आनी दूदसागर धबधबोय आसा. धबधबोय आहा. धबधबो आतां फेमस जाला. पयलीं दूदसागर देव म्हणटाले आमी, दूदसागर देव. सो दूदसागर हो लोक मानपी पयलीं साकून मानता ताका. आतां अनुभव बी कितें आसा? खूब जाणांक अनुभव आयला खंय पूण तो ताका उलो करीत जाता तुका तो पावता. आतां खंय वास्को जाल तूं, खंय संकश्टां पडलो जाल्यार देवा पावले दुसरा म्हणल्यार तुका पावता. अशें अनुभव आयला. साम खुबसो आनी खुबसो लोक तेजे पांया कडेन येता. आतां ताजे बड्डे जाता, जानेवारी तेगेले कालो जाता, मागीर फेब्रुवारी हें जाता, बड्डे जाता. तेन्ना लोक कितलो इसको भायर लोक. बड्डे म्हटल्यार हो आमचे आमी तेजी एक मूर्ती बसयली आमी हाडून थंय. प्रतिश्ठापना दिवस. हय, वर्धापनाक आमी तेजी एक मूर्ती हाडून बसयल्ली. तो वर्धापन करता आतां भुरगे. पयलीं वर्धापन जशें कांय नासलें, पयलीं फक्त काली जातालें थंय. आतां वर्धापन जाता. आनी थंय 2 देवळां आसात, एक शातेरीचें आहा, दुसऱ्याचें दूदसागराचें. हय, 2 देवळां आहा थंय. आतां तुमी ल्हानपणा पासून वताले दूदसागर? हय, वयताले आमी ल्हानपणासून. आमची शेतूय आहा थंय. आतां बंद आहा सद्या, आतां कोण रोयनात.
अनुभव सांगा पयलीं ल्हानपणान वताले ते. ल्हानपण आमी चलोन वयताले, जोती बिती घेवन चलोन वयताले. बैलांची जोती घेवन आमी पयलीं थंय चलोन वयताले. जोत घेवन वताले. जोत घेवन वयताले हांगसरल्यान. बैलां घेवन वयताले, थंय रावताले, खोपी बी घालताले आनी थंय रावताले. आनी शेत पिकसर रावचें पडटालें आमकां थंय. कित्याक दुकरां बिकरां जनावरां येवन खातालीं न्हू म्हूण रातचेर रावपा लागून थंय रावताले पिकसर. आतां वचना. हय आतां वचना, आतां शेतां सगळीं बंद जालीं न्हू. आतां थंय 2 घरां आसा गांवकारांनी आनी कोण ना थंय आतां. आनी कोण ना. बरें, ह्या आतां कुळेची जी संपूर्ण इकॉनॉमी आसा पळय आनी धंदो वेवसाय लोकांचो, दूधसागर जसो जसो फामाद जालो तसो तसो वाडलो. हय वाडलो. हय पयलीं थोड्यो जिपी आसल्यो. पयलीं भुरगीं थोडेशे चलोन वयताले. मागीर कोणाली थोड्यो गाडी आसली, 2-4 इतली गाडी आसलेली, 4 इतल्यो. ते गाडयांनी कोण ट्युरिस्ट लोक येताले पळय हिप्पी, तांकां घेवन वयताले. पयलीं 4. हय 4 गाडी आसली पयलीं. मागीर कोणी भुरगीं मोटरसायकलीन वचपाक लागले. इल्ले इल्ले वाडली गाडी ह्यो. आनी हिप्प्यांक घेवन हिप्पी वताले. हय हिप्पी वयताले. पयलीं हिप्पी वयताले चडशी. आतां इंडियन लोक चड वयतात. आतां हिप्पी कमी जाल्यात आनी इंडियन लोक चड वयता आतां. आतां कितल्यो जाल्यो ट्रॅक्स? आतां गाडी खूब जाल्या, 400 वयर जाल्या. 400 वयर जाल्यो. 400 वयर जाल्या. आनी सगळे हांगचेच भुरगे. हय सगळे हांगसल्यो. ना हांगसल्यो म्हणजे शिगो, कुळ्या, मोल्या. हय म्हटल्यार सरावंडींग एरियेंतले. हय तिनूय कडची गाडी वयतात. धंदो जालो हय लोकांचो. म्हणजे लोक बेकार आहा न्हू भुरगे, ते बावडे अशी तेंची पोट पुरती जाता. पोटा पुरते पोट जाता. पुरती जाता. सगळ्यान पयली ट्रॅक्स कोणे वेली, कितें आयडिया आसा? पयलीं ट्रक दत्त मामलेकार म्हणून एकलो आसलो, दत्त मामलेकार. तेगेली वयताली गाडी. तो कोरगांव वयतालो. कोरगांव ताजें शेत आहा, ऊस बी सरितालो. तेन्ना तेगे जीप हांगा पयलीं आसली, ती वयताली केन्ना मागीर तो घेवन वतालो. हो ड्रायव्हर सुद्दां हांगा आसा अजून. हो नागू म्हणटा तो केन्ना घेवन वयतालो. तो यो मरे यो, बस बस बस. सगळ्यान पयली तूं वतालो. पयलीं कितें जातालें, गास्टा जेन्ना येयली वायलप जालें. राव तुजे हाका तुका मायकूय लायता, आवडल्यान उलयता म्हणजे म्हजो आवाज येतलो. आतां सांग पळया, तुजें नांव पयलीं सांग. मागे नागेश बाबू जंगले. नागेश बाबू जंगले. जंगले. हय. आनी तूं पयलो ड्रायव्हर. हय मागेले आतां लायसनाक 38 वर्सां जालीं. 38 वर्सां. हय म्हणल्यार तेन्ना हांव तेजेर गाडयेर आसलो पात्रांवाच्या, दत्ता मामलेकाराच्या. तेन्ना कितें गॅस्ट येयली म्हणल्यार तेन्ना आमी उसाक वयतालो. हांव उसा गाडी चलतालें. मागीर वायलप जेन्ना जावपा जालें तेन्ना फॉरेस्टर आनंद सायब म्हणून हांगा एक आसलो. तेणी मागीर तांकां ते वायलप संसरी करपा येता पळय मेसपा, तांकां घेवन धाडलो म्हाका टॅम्पू घेवन. टॅम्पू तेन्ना सगळ्यान पयस टॅम्पू घेवन गेलो. टॅम्पू घेवन गेलो. मागीर ते फामाद जाले, सगळे लोक गॅस्ट येवपा लागले. मागीर हांगा एक 2-3 जिपी आसल्यो. दत्ता मामलेदार एक, सुभाष एरेकार एक, अशे म्हणजे प्रायवेट गाडी त्यो. मागीर ते गाडयेन व्हरपा लागले, हाडपा लागले. सो सगळ्यान पयली फावटी तूं गेलो दूधसागर गाडी घेवन गेलो. हय तेन्ना रस्तो जालो. सगळ्यान पयली चंद्रार वचपी मनीस तो. तेन्ना रस्तो नसलो. रस्तो म्हणजे आसलो पयलींच बैलगाडी रस्तो. बैलगाडी गाडी घेवन तू गेलो. बय दिसुना बय कित्याक आसले न्हू आमी उसाची गाडी न्हू. वाटे वाकडी तिकडी जाता जाले न्हू, वाकडी तिकडी जाताले, न्हंय उदक येताले सर, रावपा पडटाले. तेन्ना बैलगाडी रस्ते म्हणजे मदीं उंच आनी दोनी सायडीन सकल आसताले. म्हणजे जिपी वयताल्यो. महिंद्रा जीप तेंगेली आसलेली. महिंद्रा जीप वयताली. आतां तूं टेम्पो घेवन गेलो. मागीर टेम्पो. सगळ्यान पयले फावटी गेलो तेन्ना कितें घेवन गेलो? तेन्ना आमी ते वायलोपा मेसपा येयले न्हू फॉरेस्टार. कितें गाडी खंयची घेवन गेलो? गाडी जीप येयल्ली दत्ताली. जीप. हय ओपन गाडी गेलो. हय ओपन गाडी. ते भिवना फाटल्यान बसलेले ना ते भोवपी न्हू. ना ते म्हणजे स्लो व्हायचे पडले. 1 वरां लागता ते 2-3 वरां लागली अशें करून गेले आमी. आतां अर्दे वर म्हणल्यार पुरो जाता. पयलीं 1 वर जातालें. त्याच्या नंतर मागीर कितें जालें, गाडी हांगा ह्यो थोड्यो चलताल्यो. मागीर गव्हर्मेंटा रुल्सांनी हे केले आमचे येलो पेंटाच्यो केल्यो, टॅक्सी केल्यो. टॅक्सी चलपा लागल्यो. मागीर पयली टॅक्सी 91 कितले आसले न्हू रे. 85. मागीर परत लोकांनी हांगा सगळेच भुरगे बेकार न्हू सर. आतां वाडलो बिझनेस. मागीर इल्लो करून वाडलो. वता तूं अजुनूय वता? ना हांव रिक्षा घेतला मागीर स्वताचें हांव चलयता. सो आतां दूधसागराचेर सगळ्यान पयली ड्रायव्हर कोण गेलो असो जर भुरग्यांक प्रश्न आयलो हेतून बी इस्कॉलान बी घातले समज तर ताजें नांव येतलें. आमकां खबर आसा. खबर आसा न्हू. तो पयलीं दत्त मामलेकाराली गाडी घेवन तो पयलीं जीप घेवन वयतालो पयलीं. सगळ्यान पयलो. हय सगळ्यांक पयलो. आनी तेजे फाटल्यान मागीर सुभाष वेरेकाराली घातली. आनी नरसिंह प्रभू आहा तेगेय घातलेली.
हो अशें करून अशी टूक चलताले 2-3 जीपी आसली पयलीं तुमकां कितें दिवपा जाल्यार दिवन येया अच्छा. तशें कांय ना चालूच दवरुया. हय तशें असलें सर तें आतां कितें जालां आतां पळय आतां सर पळय आतां ते जीपी बी बंद केल्यो चलत कोण भुरगे आमचे वयताले ते बी बंद आहा सद्या भुरगे आतां पळय बेकार आतां शिकलेले भुरगे 12वी 13वी शिकून जा पूण धंदो जालो ना तांचो जालो पूण आतां आनी खंय आतां बंद जालो न्हू आतां वचपाक दिना न्हू आतां वचना पूण मागीर सुरू जाता मागीर सुरू जाल्यार जीपी तितलेंच जातलें जीपी सुरू जाता. आतां प्रायवेट आतां म्हाज्या सारको कोण ड्रायव्हर आहा तुमगेली एक समजा जीप हांव चलयता आतां पावसान हांव बेकार हय जाल्यार हांव कितें करतलो ते चलत वचून एक गायडांचें कितें जालें आतां तें. तूंय जॉयन जा आमकां मागीर आतां सर. म्हजें नांव कृष्णा प्रकाश देसाय कृष्ण प्रकाश देसाय. आनी हांव ह्या कुळ्या गांवांतलो हां आनी हांव हांगा म्हाका दिसता म्हाजें हांगा ल्हानपणसून हांगाच गेला आनी हांव पयलीं हांगा गायड म्हणटा गायड तेन्ना हांगा एक 4-5 जीपी म्हणटा पळय न्ही त्या आशिल्ल्यो आनी तेन्ना आनी नवचे हांगा लायनी बसताले गायड म्हणून आमी हां टॅक्सी येता पळय तेन्ना टॅक्सींक आमी स्टील मिनिटां वताले तेन्ना एक्स्ट्रा आमी दिसाक रावताले तेगे घेवन वताले स्टील मिनिटाचे तेन्ना ही जवळ जवळ 30,000 पयलीं खबर स्टीम इंजिनाचेर घेवन वताले. हय मागीर कितें कितें दाखयतालो वाटेर वॉटरफॉल जाय तेन्ना वॉटरफॉल गाडी डायरेक्ट वॉटरफॉल हय दिसाक दाखोवन तांकां आमी वाटेर काय पळोवपा सारकें ना. ना डायरेक्ट तांकां दिसाक वताले आमी इंजिनाचेर बसोन न्हू गाडयेर हां वेगवेगळे हेजेर दिसची पडटा. कॉर्नर आमी पळय मुकट आनी हां वायट जालो पॉयंट टॉप पॉयंट 3 पॉयंट जाल्ले पळोवपाक 3 पॉयंट दिसताले. आनी 3 पॉयंट आमी पूर्ण सकयल वता तांकां सकयल हाता स्विमींग करता हां ते वता ताका दाखोवन मागीर तांकां पडटा पळय गाडयेर हे जवळ जवळ ह्यो 3 दिसां कितले टायमाचे तेन्ना पात्रांक तूं पयलीं पासून वळखता तर. हय आमी गांवांतले मनीस न्हू हय वळखता ताका आमचे बी शेत आसता पूण डायरेक्ट न्ही सगळ्यान पयलीं घेवन गाडी वचप हां तो म्हणटा कांय न्ही इजी म्हणटा तरी पूण तेन्ना सर कितें म्हणजे इजी न्ही कर्जोळा म्हणटा तांचें नांव 6 नोटेड गाडीन 10 टन ऊस भरून येतालो ऊस 10 टन ऊस. 10 टन पूण तूं पयलीं गेला तेन्ना 4x4 ना ह्या टायम गेले ऊस आसलो न्हू थंय वयताले कर्जोळा म्हणटा थंय वयताले गाडयो परत हे वांयंगान रोयताले हां वांयंगान रोयताले ते मागीर भातां तुका थंय हाडपाक संवय आशिल्ली. हय भातां हाडपाक शेतात भात लिवले तण हाडपाक वयतालो. ओके आतां सद्या गायडांचो प्रॉब्लेम कितें जाला. आतां गायडा प्रॉब्लेम म्हटल्यार सद्या बंद दवरला आतां आमची जी कार्ड आसा पुलीची न्ही ती बी रिन्यू करूना. कोणें करपाची ती टुरिजमान हय टुरिजमान करपाची काय फॉरेस्टान करपाची. फॉरेस्टान फॉरेस्टान करूना. ना ती बी रिन्यू करूना आनी नवे भुरगे घेतल्या नवी फामां दिल्ल्या ती फामां बी आयज आमी सगळी व्हरून दिल्या आमी पूण सो अजून कांय जावना तें ऑनलायन कितें जावपाचें आमी उरला अजून तें ऑनलायन जावना अजून ऑनलायन जावना. ना आतां ह्या क्षणाक जर वचपा जाल्यार गायडाक वचपाक दिना. ना कोणाक वचून मेळना गायडाकूच न्ही कोणाकूच वचून कित्याक मेळना. कार्डान ना म्हूण दिना काय वचपाक डेंजरस म्हूण दिना. ना ना कार्ड ना म्हणजे तेणी चालू करून वचपाक आमकां ऑर्डर दिवना आमकां वचपाक. आतां दीस पेड्यार जाय तर. हो आतां 1 म्हयनो गेलो आमचो फुकट 1 म्हयनो गेलो 1 म्हयनो गेलो नाल्यार तुमी ट्रॅक करून व्हरताले तांकां जंगलांतल्यान हय सेफ. म्हणजे पाय जंगलांतलो कोणाक कांय जावना कोणाक केन्नाच कोणाक काय जावं. आमी जे गेस्ट व्हरता सेफ व्हरता सेफ हाडटा. हां हे पळोवन गाड कोणा व्हरता तेंका कोणाक कांय जावना हां स्वताचे कोण वयता पळय न्हू तांकां कांय खबर नासता ते- खंय फूल आसा खंय उदळ आहा तेंकां कांय तुमी आतां लोकांक सांगता हांगा पेंव नाका. आमी सांगता सांगता आमी सांगता आमची जॉब आसा न्ही आमी कितें आसता आमची जो गेस्ट वता पळय तो आपली जॉबेत आसता गेस्ट तो गेस्ट कितें जालें तर आमी हें करता मातशें जबाबदारी घेवन आमी जॉब करता आमच्या गेस्टाक व्हरता बाबा तूं थंय वचनाका तो डेंजर आसा हांगा चल हांगा बरें आसा आमी सांगता आमी जो गेस्टाक व्हरता सामान व्हरता सामान हाडटा गेस्टाक हां आनी जे गेस्ट आमी व्हरता पळय तो बरें हाडटा गेस्टाक हां केन्ना कोणी कंप्लेंट ना काय ना बरें व्हरता बरें हाडटा सुखरूप व्हरता. हय. सो वाट पळयता तुमी सद्या की आमकां गायड म्हणून परत कार्डार रिन्यू करून वचपाक मेळपा जाय म्हणून. हय आतां सद्या गेस्ट येवन परत वता. वयता आमी विचारता हांगासर बाबा विचारपाक वता आमी बरें आसा वॉटरफॉल आमी कितें पळय आमकां रोजगार ना तो गाडी काडपाक. पड पडटा हां हांगा सर ड्रायव्हर हे घ्या टायमार हांगा गाडी काडटा. अच्छा अच्छा ओके राव हांगाच राव रोकडो मेळटा तुका हय. ओके सो सद्या रोजगारच्यो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. हांव हांगा ड्रायव्हर बी काम करता करता दिसाक तुजी ट्रॅक्स आसा. म्हाजी ना हां म्हाजी हांव चलयता ड्रायव्हर तूं ड्रायव्हर आनी प्लस गायड. गायड तुका आतां खंय दुधसा घराच्या खंयच्या रानान सोडल्यार तूं भायर काडून सारको हाडपाक शकता. मोटरसायकल कितें चलयतालो पयलीं पायलट रायडर पयलीं रायडर वॉटरफॉलाक पयलीं वॉटरफॉलाचेर मोटरसायकल घेवन वताले. पयलीं सूळ काय जायनाशिल्लें.
दुसऱ्या थोडे पडटाले थोडे दुसऱ्या तू पडला काय जावना पुढे पडो ना स्लो जाता स्लो वताले कितें स्प्लेंडर घेवन स्प्लेंडर स्प्लेंडरवर वताली मागीर 2018 बंद जाली हां बंद केलें 2018 बंद केले 2019 साकून मागीर टेकन स्टार्ट केला हय यो पात्रांव कितें सांगता दिसता आमकां आम सारकें सांगपा सारकें कांय ना कांय ना ओके कितें आहा आमी शेतां काम करपाक गोरवां काम करपाचें येवपाचें आं तू ना तू येवन बसलो म्हणून राम दिसलें तू सांगपाक एक बाय 5 मिनटां बसलो बस बस हय आनी हे भुरगे काम करते सारके करता काय करना ते काम करता बरें काम करता पूण गोवोरमेंटानूच तांकां बंद दवरलो हय आतां पळया आतां हे आयकून तरी ह्या गांवांत आमची भुरगीं जर काम जर ते वचोन पोट भरी तेच जर गोवोरमेंटान नाका जाल्यार आनी कितें उरलां आवाज येवपा सारको करता हय ते भुरगे मेहनत करूंक वयताले न्हू ते आतां बेकार कंप्लीट बेकार आतां. बेकार आतां कितें पळय तेंगे कित्याक चलपाक ऑनलायन प्रोसेस जावना म्हणून फॉरेस्ट वाल्यांक जबाबदार काय टुरिझम वालो जबाबदार काय GTDC जबाबदार कशें मी सांगूंक शकत ना GTDCचो चेअरमॅन तुमचो आमदार मरे कशें मी सांगूंक शकत आता या गव्हर्नमेंटूच जबाबदार येता गव्हर्नमेंटान केल्यार जातलें बीए तले अंधेरा जालो मग तुमचो सारको सगळ्या गव्हर्नमेंटान पोमळ येता आता गव्हर्नमेंट जाल्यार काय ना हांगसर सो सध्या वाट आता पळयता त्या गव्हर्नमेंटान सध्या ते चालू पाणी बेगीन वाट पळयता तूं वाट पळोवपाचें देव बरें करूं आमकां आनी हे काय जालें रोजगार फक्त दिसा आमकां आसा आमी हेजेरूच आमी पडबत हाजेरूच आनी सारकें आमकां दिसांनी उद्योग काय ना हांगसर ओके देव बरें करूं बरें सर हय चल थँक्यू सध्या आमी आयिल्ले आसा ही पासय शूट करपाक जातून आमी एक्सप्लोर करता दूधसागरच न्ही जाल्यार दूधसागराच्या सरावंडींग आशिल्ली इकॉनॉमी घडये आमकां दूधसागराचेर वचपाक एलाव करचें ना कारण सध्या पावसाक लागून सगळ्यो वाटो बंद केल्ल्यो आसा आनी गायड म्हणून जे पयलीं आशिल्ले जे गायडांक घेवन वताले तें सध्या बंद केलां कारण आजून टॅक्निकल कारणांक लागून परमिशन्स गायडांक मेळुना आमी इकॉनॉमी हेज्या खातीर करता की जेन्ना खंयचोय धबधबो आसा तो कसो ही गांवची इकॉनॉमी चेंज करूं शकता आनी आमचे एक्झिस्टींग नॅचरल रिसोर्सीस वापरून आमी आमची अर्थवेवस्था कशी बदलूं शकता हें पळयतले आमी ट्राय करतले दीस इज एलावड सो हांगच्यान वतले आनी फुडें वचून ट्राय करतले जर आमकां एलाव केलें जाल्यार वतले नाजाल्यार बद्द परत येतले कितें जाल्यार वॉट एवर इज देट तुवें मागीर पळया आमकां एलाव केला काय ना ते म्हजे बरोबर आसा कृष्णा देसाय हो आमचो गायड आनी कृष्णा देसाय आमकां व्हरपाक ट्राय मारतलो बेकायदेशीर आमी कांयच करचें ना कायद्यान जें आसा तें करतले ना चल यो असो वचूं मरे हय चल चप्पल तुमच्या गड्डर आसा उदकान व्हांवून गेल्या मागीर चप्पल उदकान व्हांवन येता चप्पल गड्डर आहा पांयान म्हाजें वचपाना मरे ही न्हंय आतां दूधसागर हय ह्या इतल्यान आमी जीप घेवन वता दूधसागराक हां हरशीं जीप वता घेवन हय हो जिपीचो रस्तो हां पयलीं उदकांतल्यान वताले आमी सकयल्यान हां आतां हे केल्या एक वर्स जालें 1 इयर हां आतां बेतां घातलें हय तेवटेन शेळो आसा खंय अशें हे आतां कंप्लीट केल्यार 1 इयर जालें 1 इयर 1 वर्स जालें हय हे कंप्लीट केलें जाल्यार हें बरें जालें पूण तुमकां. पयलीं सकयल्यान वताले उदकांतल्यान जिपी सो आतां हरशीं गिमान बी हांगा उदक नासता इतलें कमी आसता उदक कमी आसता उदक ओके आतां ही उदकाची धार थंय फुडें वाडटली दिसता ना इतली सारकी लेवल इतली लेवल आसतली इतलीच हय मागीर वाडटली आतां ना जसो पावस पडलो की मागीर लेवल वाडटा पावस पडलो की वाडटा हय सगळे बुडटा सगळे तुमी आतां गायडींग करपाक व्हरता पळय हय लोकांक हय ते आतां खंयच्यान व्हरता गायडींग करपाक आमी जंगलांतल्यान ना आमी जंगलांत वता जंगलांतल्यान वता हय ही वाट जिपींची आमगेली थंय न्हंय बी लागना ना ती न्हय लागना आमकां उदक तें ओके हेवटेन या ते डीप आसात रे तूं सांबाळ ना हांव सांगता तर तुका संवय जाल्या हांगच्यान वचपाची हय कितले वर्सां जालीं तूं आमी उलयला आमी तरी पूण कितले वर्सां जाल्यार गायडींग करता तूं हांव हांगासर कमीत कमी आतां
30 वर्सां पण हांगा करता 30 वर्सां पण 30 वर्सां जालीं. हांगा ड्रायव्हिंग करता आनी प्लस गायडिंगूय करता. खूब हजारांनी लोकांक तुवें दुधसागर दाखयला तर. हय हय. पावसान चड बरो दिसता. पावसान चड बरो दिसता. पावसान सामकें एकदम बरें दिसता. नॅचरल फूल उदक आसता हां. आनी बरें दिसता पावसान पळोवपाक. दुधसागरार वतना लोक आतां जे म्हणटा पळय आमी लोक मरता बिरता म्हणून ते म्हाका दिसता मस्ती करूं जायना. मस्ती केले जाल्यार चड हें न्ही. ते आमचे लोक मरनात. हां. जे कोण भायले येता पळय फसून येता पापूण तांकां कांय खबर नासता. त्या थंयसून तांकां घडटा मागीर तो. आमच्या कडेन ना. आमी सेफ हाडटा आमी घेता. आमी सांगता बाबा थंय वचनाका ते मस्ती करूं नाका बरें न्ही. ते आमचे आयकतात. आनी बाकीचे जे येतात ते आमचे आयकना. तांकां मागीर त्रास. हय तांकां त्रास. तुज्या बरोबर गेल्ले सगळे बरे भशेन आयल्या. हय. आमी बरे भशेन पावतले. केन्ना कोणी कंप्लेंट ना कांय ना कळ्ळी. आमी बरे भशेन पावतले. हय. हय. आतां आमी वचून थंय पळयतले. जर रिक्वेस्ट करून एलाव केले जाल्यार वतले. नाजाल्यार ना. ना जाल्यार परत येतले. तातूंत आनी हें ना. कायदो तो कायदो. सारकें. हय. हांगच्यान जीपी व्हरतना एक व्हिडिओ काडलो दिसता आनी तेन्नाच्यान जीपी बंद जाल्यो. ना. हां. आमी जीप मे म्हयन्या लास्ट मे म्हयन्यान. मे म्हयन्याच्यान. हय मे म्हयन्या लास्ट मे म्हयन्या सोंपला की जीप बंद करतात. हां. मागीर पावसाळो न्ही पावसान जीपी वचना मागीर सोडिना पावसान. हां. परत मागीर ऑक्टोबर म्हयन्यान. ओके. ऑक्टोबर टू मे पर्यंत जीप चलता आमी हांगासर. हां. ऑक्टोबर टू मे पर्यंत. मेच्यान मागीर बंद. मेच्यान बंद. दूधसागर धबधबा बंद राहील. हय. वतले जाल्यार ट्रॅकान वचप तशें. वाटेर बी खूब अशें बारीक व्हाळ आसता. हां. खूब रिस्की आसता जिपी खाली रिस्की आसता. आनी तुमी आतां ट्रॅकिंग करून तशें वचपाचें. हय जंगलांतल्यान जंगलांतल्यान. जंगलांतल्यान वचपाचें. हय. 11 किलोमिटर ट्रॅकिंग. हय एक सायड. एक सायड. हय. सो आतां कोणी जनरल सामान्य मनीस आसा तो वचपाक शकता. हय. काय ताका ट्रॅकिंग करपाक असो एक्सपर्ट जाय पडटलो. ना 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 ना. कोण सोडिना थंय गायड शिवाय कोण सोडिना भितर. ना पूण आतां ट्रॅकिंग करपाक असो एक्सपर्ट मनीस जाय काय जो हरशीं चलना तोय बी चलोवन वचूं शकता. ना ना एक्स्ट्रा मनीस जाय. चलपी जाय एक्सपर्ट मनीस जाय एक्सपर्ट मनीस. एक्सपिरियन्स मनीस जाय. हय. म्हाज्यान जातलें म्हणटा तूं सोडला जाल्यार. जातलें. जातलें न्ही. जातलें. हां म्हाजी चप्पल काय जावना पळय. सो आमी सद्या आतां आमी तशें चलत वता. तुमी फाटीं वचपाची गरज ना. आमच्या हांगा सद्या कॅमेरा हँडल करता निरज बांदेकार, दिपेश नायक आनी सुनाद नायक. हे दोगी जाण उलटे चलून कॅमेरा हँडल करता. ही कितें गेट बांदल्या. हो आरकाटो बांदला. हां. हो आरकाटो कित्याक बांदलेलो. फिलीप नेरी रॉड्रिगीस. हो बेश्टो बांदला की अशें कितें एंटर जाता आमी. एंटर आमी एंटर जावपाक दाखोवपाक. आतां समज दुधसागरार वचपाक एलावड ना जाल्यार अशेंच जंगलान भोंवपाक एलावड करता ते. ना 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 करचें ना. तशेंच ना. ना. लायफ गार्ड थंय रावता सेफ्टी गार्ड आसा ते. जे कोण आमचे लोकल लोक कोण न्हावपा येता जावं अशें भायले कोण न्हावपा येता तांकां ते सेफ्टी लावन थंय रावता लोकल आमचे लायफ गार्ड. ते हांगा न्हांवता वयर वचना. ना. हांगा थोडे त्रास न काडपी लोक आसतले. हय ते आमचे लोकल येता पळय गोंयकार लोकल लोक ते हांगा न्हांवता आमगेले. आमी सद्दां आयिल्ले आसा दूधसागर वतना एक जी गेट मेळटा फॉरेस्टाची ताचेर आनी हांगच्यान फुडें एंट्री बंद आसा आनी कारणूय जेन्युइन आसा की हाजे फुडल्यो ज्यो न्हंयो आसा त्या न्हंयेंतल्यान उदक व्हांविल्ल्या कारणान जर मनशाक कितें जालें किंवा गाडी कितें जालें जाल्यार ती मोठी दुर्घटना जावपाक शकता. आनी आमचे बरोबर आसा हांगा गेटीचे इन्चार्ज. तुमचें डेजिग्नेशन. म्हाजें आनंद भावकर रान फॉरेस्टर. हय रेंज फॉरेस्ट ऑफिस. रान फॉरेस्टर. रान फॉरेस्टर. सो हें तुमच्या अंडर पडटा. म्हाजी एंट्री गेट म्हाज्या अंडर. एंट्री गेट ही केन्नाच्यान बंद जाली. आतां आमी न्हंय पावस 8 जुनासून पावस हांगसर चालू जालो. पावस चालू जालो न्हंयक उदक वाडलें त्या कारणान जीपी सगळो बंद केलो. 8 जुनासून जीपी बंद केलो आनी हांगाय गाडयो रॅम घातलेलो आसा पूण वयर भितर आनीक
इन्सिडेंट कितें अशें जावं शकता म्हणून ताका लागून ते बंदच केला आनी कायद्या प्रमाणे आमी हांगसर आमचो स्टाफ दवरून आमी हांगा आसता हांगा आनी कुणाक सोडिना अलाव करिना आमी भितर. ओके, आतां हाजे फुडें म्हणजे जे लोक पावूना पळय दूधसागराचे त्यांच्या म्हायती खातीर हेजे फुडें आतां कितें कितें लागता? न्हंय लागता? हेच्या फुडें आनी एकदां ही रिवर क्रॉस करची पडटा आनी तशे बारीक बारीक 2-3 आनी व्हाळ आसा ते व्हाळय क्रॉस करचे ते बी तशे म्हणजे उदक फ्लो वाडटा तेंकां बी ताका लागून 3 कडेन रिवर क्रॉस करची पडटा. 3 कडेन सो आनी तो फ्लो मागीर खूब वाडटा दिसता. आनी थंय दूधसागरा सर्किटार गेल्या उपरांत थंय न्हंयचो फ्लोय वाडटा आनी थंय क्रॉस करपाक बी मेळना थंय ताका लागून आमी ते हांगसरल्यानच बंद करता पयलीं. जिवीत हानी जायत जाल्यार प्रॉब्लेम? जिवीत हानी जावची न्ही म्हणून पयलीं तेजे आमी हें करता. ओके, सो तुमकां आतां कशें दिसता? लोक खुबशे जाण अशे आतां हालीं रानांनी येवपाक हें केला. तुमची ड्युटीच रानांनी वाज येता दिसभर काय? ना वाज ना, आमी ड्युटी करपा खातीरच आमचें कामच तें गव्हर्मेंटान आमकां अपॉयंट केल्लें आहा की हे काम तुमी करपाचें अशें ताका लागून आमी हें करता. आनी चडशे आमी लोकांक कितें इन्सिडंट जावचो न्हू हेचेर चड आमी भर दिता. हय, भर दिता. अलावच करना म्हणजे अलाव करिना. मागीर खुबशे लोक रिक्वेस्ट करता की ना आमी हांगा जावन येता लागींच वचोन येता अशें म्हणटा पूण आमी कुणाकच सोडिना जशें आतां तुमकांय सांगलें. ते बरें केलें. कायदो म्हणजे कायदो. हेच फक्त की आतां गायड आसा पळय न्ही तांकां मागीर एकदां परमिशन जालें की सोडटले तुमी? हय, गायडाची आतां ते तेंची फॉर्मां दिल्ली आहा तांकां तेंचे मागीर तांकां परमिशन दितले वयल्यान परमिशन येतले तांकां कार्डां बी येतली तेज्या उपरांत ते गायड मागीर गेस्टाक घेवन वयतले. ती सायड दुसरी आसा त्या दुसऱ्या सायडीसून घेवन वयचें पडटलें. ती ह्या सायडीन ना. हांव तुमकां मातशें सत्रेन घेता तकली भितरली तुमची आमची इंद्रधनुषची सत्री. हां, आमची फामादमाची सत्री. आनी सांगा अनुभव सांगा, हांगा लोक येता ते बरे भशेन वागता? बरे वायट अनुभव? लोक म्हणजे लोक येता हांगा भरपूरशे लोक येता की ताका एन्जॉयमेंट करपा जाय. थोडेशे लोक येता अशे की आमी तांकां पयलींच सिजनात देखून आमी देखून आल्कोहोल बी घेवन येता जाल्यार तांकां आमी अलाव करिना. कित्याक हांगा वाटेर चॅकिंग जाता? हांगा एंट्री गेटीचेर आमचें चॅकिंग जाता. चॅकिंग करतकूच आमी पयलीं कितें तिकीट दिवच्या पयलीं आमी गाडी चॅक करता, गाडयेन सोरो आहा का पळयता, त्या भायर ते पिल्ले आहा का पळयता आनी प्लॅस्टीक बी सगळें आमी पळयता आनी तेजे प्लॅस्टिकीचेर बाटलेचेर बरोवन धाडटा की वायल्ड लायफ नंबर आमचो घालता आनी येता आसतना परत ती बाटली तिणें हाडला काय ना रिटर्न ते चॅक करता. अच्छा, म्हणजे प्लॅस्टीक आयडिया बरी. मातशें तुमी हेवटेन या तांचेर पडटलें. सो प्लास्टीक जे घेवन वता ते नंबर्ड करून दवरता? हय, नंबर करून दवरता आमी आनी येता आसतना ती गाडी परत चॅक करता की ह्या नंबराचे इतल्यो 3 बाटल्यो टिकेटाचेर बरयता आमी 3 बाटल्यो म्हणून त्या बाटल्यांचेर नंबरूय घालता. मागीर ती गाडी परत तेंच्यान 3 बाटल्यो घेवन येयल्यो काय ना हे चॅक करता. आनी हाडूना जाल्यार म्हणजे हाडूना तशें म्हणून आमी अजून तांकां फायन मारूंक ना पूण आमी बेश्टे सांगता तांकां फायन आसतली हें आसतलें मागीर सगळे लोक घेवन येता परत जे व्हरता ते घेवन येता. सो हाका लागून तुमचे आतां प्लास्टीक बॅन सारको जालो? हय, प्लास्टीक बॅन सारको जालो. मागीर कोण चुकोन कोण वयता वयर कोण वयल्यान कोण येता ते उडयता ते बारीक थोडेशे गोश्टी आसता वयर. हय, ते कमी जाले. ते पूण कमी खुबशे जाले कोयर उडोवपाचे. आतां फुडें येवपाची लोकांची संख्या खूब वाडल्या दिसता? येवपाची लोकांची संख्या आसा, पयलीं बी देखून आसताली संख्या पूण तांकां आतां हे डेंजर हे आसल्या कारणान आमी कोण लोक मागीर ते पळयना की उदक कमी आसा काय तांकां खबरूय आसना की उदक तांकां दिसता की कमी जावं म्हणून ते क्रॉस करपाक पळयता. आमी पयलींच सांगता तांकां की ह्या उदकांतल्यान तुमकां वचोंक मेळचें ना, ते डेंजर आहा अशें म्हणून. ओके, आतां गायडींग जेन्ना एलाव करतले तेच्या उपरांत जे लोक येतले तेंच्या खातीर टिप्स सांगा पळोवया कितें कितें करपाचें कितें करप ना तें. तेजे म्हणजे कितें आहा पयलीं आमी सगळ्यांक लोक हे गायड आसताले उपळ्याचे तांकां प्रोविजन दिल्लें आसलें की एक मनशान एक गायडान 8 लोकांक घेवन वचपाचें. मागीर ते तेंची फी चार्जीस ते करताले आनी आमचे 100 रुपी चार्जीस आमी ते तिकीट मारताले पोरू बी अशें. म्हणजे हांव अजून चालू जावना. आनी तांकां आमी सांगताले की उदकान व्हरपाचें ना, उदकांतल्यान क्रॉस करपाचें ना, डेंजर दिसता जाल्यार तुमी अर्द्यासून तांकां सांगपाचें परत हाडपाचें नाल्यार वेट करून तांकां फुडें व्हरपाचें पूण डेंजर हितून घालपाचें ना. तशें आमी गायडाकय बी सांगताले आनी गेस्टाकय सांगताले आनी ते आयकून वयताले लोक सगळे हे करताले. सो धबधबो पळया म्हळ्यार रिस्क घेवनाका? हय, धबधबो पळोवपाचो, फोटो काडपाचे पूण रिस्क घेवपाची ना. आपल्या जिवाक परत येया सारकें. ओके, देव बरें करूं सर, तुमी वेळ दिलो. थँक्यू.
आमी जेन्ना हांगा आयले फक्त 10 मिनटां पयलीं हे न्हंय अशी आशिल्ली की इजिली पार करपाक मेळटाली, पूण 10 मिनटान जो पावस पडलो आमी त्या गेटी कडल्यान परत येतना तो पळयत जाल्यार तुमकां कळटा की न्हंय कशी भरल्या. हाकाच लागून खंयी वता तेन्ना तुमकां लोकल गायड जशें आमचे बरोबर कृष्णा आसा तो आसल्या शिवाय खंयच वचूं नाका, कारण तुमकां खबर सुद्दां आसपाना कितें मुखार आसा तें. आनी वाडटालें उदक दिसता न्ही. वयल्यान सगळें देंवता उदक थंय आनी वाडटा मागीर उदक. मागीर आनी येवपाक तेवटेंतल्यान वचचें पडटलें. आणि फायनली आमी न्हंय क्रॉस केल्या आणि थँक्स टू आमचे 2 गायड आसा हांगा, ते आमकां मदत करता. नाजाल्यार विदाउट कृष्णा खरोच नांवा प्रमाणे कृष्णा आमचो जो सगळे सर्वगुण संपन्न कृष्णा. देव बरें करूं कृष्णा तुका. ओके हय. Okay, just tell us, you came here, you are searching to, you are trying to get on see Dudhsagar waterfall. Right. First of all, how did you come to know about Dudhsagar waterfall? So eventually it has been a week we came to Goa. We planned for, our plan for was different. We were about to visit North Goa and we eventually landed up in Goa, south side. So in the morning itself we were looking for places to visit nearby South Goa, and one of which was Dudhsagar. So we came here and eventually someone told us that due to rainfall it is closed, so we won't be able to see that. So just for sightseeing we came here and we saw this river, so we stopped by and eventually it started raining. So what is your plan now? What are your plans? Eventually we are leaving by tomorrow. We have a flight to Delhi, so not sure. Eventually would be exploring the roads, that's all. How do you find Goa in monsoons? It's good, it's pretty good. So I know for a fact that there are 2 seasons. One is monsoon and the other one is winter, where you can visit Goa. So probably the next time I would be visiting Goa would be in winters. In winters? Yeah. So it's good. Monsoon is good. I like it. For New Year you can come again. Right. In December. Right. Thank you. Yeah, Thank you very I much. appreciate it. तर ही आशिल्ली पासय. आमी गेल्ले दूधसागराचेर आनी तांबडी सुर्ला. आतां आमी ही पासय हेच्याच खातीर हाडली तुमच्या मुखार की सद्या पावस पडटा आनी पावसान गोंय 5वें 4 आसता, सोबीत आसता, सुंदर आसता. जर गोंयकार आसत आनी तुमी हे जर जागो पळोवना जाल्यार तुमी गोंयकार म्हणपा खातीर 2दा चिंतचें पडटलें. आमचो पासयचो मोटिव्स तो आशिल्लो की बरें गोंय आनी जे सुंदर गोंय आसा ते तुमच्या मुखार हाडपाचें. हे 2 जागे तुमी जरूर वचपाचे. दूधसागराचेर सद्या बंदी आसा. कोण ट्रॅकिंग करपाक जर इंट्रस्टेड आसा तेच थंय वचपाक शकता. ट्रॅकिंग कांय दिसा भितर ओपन जातलें. जाल्यार तांबडी सुर्ला एवरग्रीन एंड एवर ओपन आसतलें. थंय वचून तुमी पळोवपाक शकता. तुमी पळयता ती पासय कार्यावळ गोवा न्यूज हबाचेर. आमकां फॉलो करा यूट्यूब, इंस्टाग्राम आनी फेसबुकाचेर. आनी हाचे उपरांतूय बाकीच्योय पासय आमी तुमच्या मुखार हाडटले. आमी सद्या एक कॅम्पेनूच चलयला #RainsWithGNH. सो पळयत रावात गोवा न्यूज.